व्हॉट्सॲप जाय पिक्चर जाता मरे ते म्हाजे न्हू म्हाजे जाल्यार हांव डिसिजन म्हाका अशें पयलें आनी आमचे खंयचे सोयऱ्यांचें लग्न ताका विचारून जाता आनी आमचे मडगांव लागीं न्हू रे 15 मिनटां 15-20 मिनटांनी हांव कितें पणजे सांग परवरी सांगा ते लागीं आसा ते सांगपाक विचारपाक जाल्यार मागीर सांगता हय बरें तूं म्हाका व्हॉट्सॲप धाडटलो हें आनी फोटो बी काडना बरें 10 दीस तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव पुरसो रामा गावडे. ओके खंयसून? फोंड्या बोरये हांगासरलो. ओके कितली वर्सां जाली ही आर्ट करता? हे आर्ट हांव म्हणल्यार ल्हान आसतना मल्ल विणपाची म्हाका खूब आवड आशिल्ली. ओके आनी आई वांगडा हांव विणटालो. मागीर आतां ही 5 वर्सां जाली एक हांव ते आयटम करपाक लागलो की नवें कितें तरी हांव करतलो. मल्ल विणटाच तशेंच म्हणल्यार आनी कितें आयटम जाता जाल्यार पळोवया अशे तरेन हांवें अशें एक विशेचे आयटम तयार केले. गणपती झुमर मागीर आमचे पयर क्रिसमसाक स्टार केले. ओके तशेंच दिवाळी आकाश कंदील केले. मागीर हे लालटेन केले. तशें देवळाक बेल आसता तशी बेल केली. अशी आमचे फ्रूट स्पॉट आसा हांगा फ्लावर पॉट बास्केट. ओके मागीर लॅम्प हांगा आसा 2 केल्ले गणपती फुड्यान दवरपाक अश्यो देवळांनी अशे आयटम करीत रावलो. ओके आणि लोक उत्सवाक आतां तुमी पयले खेप हे केला? पयले खेप बरें दिसलें की आर्ट एंड कल्चरान जे गोंयचे कलाकार आसा जे क्राफ्ट करपी तांकां एक मान मेळोवनसो दिलो की बाबा तुमची कला आसा ती हांगा सादरीकरण करा डेमॉन्स्ट्रेशन करपाचें कम कितें विकत दिवपाकूय जाता सेलूय करूंक जाता अशें. ओके तर ही कला आमचे कडेन ना उरता सगळ्याक पावची अशें म्हणून आमी हें करता. ओके म्हाज्या फाटल्यान कोणी चलयतलो जाल्यार ते शिकोवंक जाय कोणी सारकें हांगा कोणाक तेका उमेद आसा तेणी शिकचें. सारकें आनी एक 2-3 कॉलेजीची भुरगीं म्हाजे कडेन शिकोवन गेल्या. ओके एक वरभर हांगा रावन ती बाबा काका आमकां हें मातशें शिकय अशें करतात ते तांकां दाखयल्लें आसा. तशें माणकुली भुरग्यांक हांवें अशें नुस्त्याचे प्रकार आसा नुस्तें फीश हय तें करून दाखयलें आनी थोडी शिकली आनी उमेदीर गेली. ओके ओके तर अशी ही ऑर्डरी ह्यो ज्यो बीच लायनींग बी वयता चड म्हणजे बीच लायनींग रेस्टॉरंट शॅक्स आसता पळय तशें हांवें 2-3 शॅकांनी लायिल्ले आसा. हय बायणा मागीर आमचे बायणा बिचाचे शॅक आसा ते अण्णा शॅक मागीर हांगा बांबळे पुलसा फाटल्यान हय गोपाळले शेताक तेजे लायिल्ले आसा. आनी बाकी कडेन म्हळ्यार अशें देवळांनी आनी लग्नां हळदी ओके अशें करून एक जवळ जवळ 5 वर्सांक म्हळ्यार एक 300 सुमार म्हाजे ऑर्डरी जाले. आतां समज लोकांक समज ह्या माध्यमांतसून तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक म्हणजे आतां शॉर्ट टायमान आतां कितें आतां आमी हांगा येयले आनी तुमचें प्रदर्शन पळयलें तर तुमचो एक कॉन्टॅक्ट नंबर सांगा. म्हाजो कॉन्टॅक्ट नंबर 9890283056. ओके तर तुमची ही कला पळोवन कोणूय आकर्शीत जातलो जशें कितें झुंबर पळयना किंवा मस्त गणपतीचे मस्तक केल्लेले आहा आनी वॉल हँगींग सुद्दां तुमी एक सुंदर केल्लेले आहा. हें फक्त थोडक्यान आसा. ओके अशें हाडलेलें आसा. ओके कळ्ळें म्हाका. तरी ऑल द बेस्ट आणि तुम्ही वेळ दिलो हे करताना सुद्दां आनी आमकां म्हायती दिली त्या बद्दल धन्यवाद. देव बरें. ओके